ताज एक्झॉटिकाच्या फाटल्यान बाणावले दर्यादेगेर CRZ आणि लायफगार्डा मार्फत 2 दिसां पयलीं गुपीतपणान जेटीची तपासणी केल्ली। महाराष्ट्रांतल्या एका कंपनी कडल्यान दृष्टी कोस्टगार्डाच्या नांवान ही जेटी सुरू करपाचे आसात अशी माहिती थळावो नुस्तेकार पाले फेर्नांडीसान दिल्या। तळाव्यांच्या म्हणण्याप्रमाण हे जेटीचो मुखेल उद्देश दाबोळी विमानतळाचेर देवपी पर्यटकांक उखलून दर्याच्या मार्गान तारांकीत हॉटेलांनी पावोवपाचो आसा। अशें जाल्यार थळाव्या टॅक्सी ड्रायव्हरांक, नुस्तेकारांक, शॅक्स, वॉटर स्पोर्ट्स हांकां मार बसतलो। ही जेटी हांगा सुरू जाल्यार टॅक्सी मालकांक, शॅक मालकां सयत सुमार 70,000 नुस्तेकार रस्त्यार येतले असो आरोप तांणी केला। पळयात। आमी म्हणटात की जस जसे दीस वयतात तसे न्यू आयडिया, न्यू टेक्नॉलॉजी येता। आज आनी एक टेक्नॉलॉजी जी आसा ही बाणावलेच्या बिचार एक टेक्नॉलॉजी दृष्टी जी आसा ह्या कंपनीन हाडली आसा। आणि दृष्टी जी कंपनी आसा ही टायप एक महाराष्ट्राची कंपनीक जॉईन जाल्ले कडेन आसा आणि ह्या बिचाचेर एक व्हडली जेटी बांदपाची आसा। आणि हे जेटी बांदली की ना हे जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसात, हे टॅक्सीवाले आसात, यांच्या पोटाचो जो प्रश्न आसा हे दृष्टीची जी कंपनी जी महाराष्ट्राच्या आसा ती खावन वतली। आज तुम्ही पळयले कडेन आसा जे फॉरेनर आमचे फुड्यान मेळ्ळे कडेन आसा तांकां जेन्ना आमी ह्या बाणावलेची बिचा बद्दल विचारले तेणी असली आमकां सांगले की हो बीच असो उरपा जाय, हांगा कांयच येवपा नाका। ही जर जेटी हांगा जाली हांगा फिशरमॅना बरोबर टॅक्सीवाले, शेकवाले यांचे पोट वयतले, हांकां लास्ट गोळ घेवपाचो प्रश्न निर्माण जातलो। आज पेले बाबान सांगले तशें पयर दृष्टीचे आणि CRZचे मनीस हांगा येवन तेणी हांगा मार्किंग केले कडेन आसा, हांगा तेणी इन्स्पेक्शन केल्ले कडेन आसा की हांगा जेटी घालची। ही जेटी अशी आसतली की वास्कोच्याकून जे फ्लायटान जे ट्युरिस्ट येतात तांकां बायणां व्हरतले बिचार त्या जेटीचेर बसयतले, डायरेक्ट हांगा हाडटले। म्हणटकीर हे जे टॅक्सीवाले आसात हे टॅक्सीवाल्यांचे पोट वयतले। दुसरें हे फिशरमॅन जे आसात हांगा कितलेशे फिशरमॅन आसात हे हांगा जाळ घालतात, हांगा नुस्त्या मारतात, हांगा तांकां प्रत्येक एकट्याक अमकी प्लेस आसा त्या प्लेसी ते जाळी घालतात, पण ही तांकां घेवपा मेळपाना। आज पेले बाबान सांगले तशें 70,000 लोक फिशरमॅन जे आसात ह्या बेल्टा आसात ह्या सगळ्यांक घेवन, तशेंच तांचे सपोर्टाक हे शेकवाले आसतले, तुगेले टॅक्सीवाले आसतले, दुसरे जे बोटिंग करतात जे स्पोर्ट्स बोट्स आसात तेही आसतले। आणि हांकां सगळ्यांक घेवन आमी रस्त्यार येतले आणि आमचो हो डिमांड आसा तो फुलफील करतले म्हणून आमी आमगेले ट्रेडिशनल नुस्त्याकाराले आणि आम नुस्त्याचेरी बाणाल विलेज, कोलवा विलेज, वारका विलेज, काबालेसिंग विलेज हे सगळे हेजेरी पोट बनयलाय। आणि जेन्ना हांव 12:30 पयर बिचीर आसलोलो तेदोणा हे डिस्ट्रीले लायफ गार्ड आहाय ते डिस्ट्री CRZ तीग जाण मनीस घेवन तीग जाग इन्स्पेक्शन करपा येयले। हांवें म्हळ्ळें कितें आयले काय म्हळ्यार हे म्हणून लागले आमी फ्लोटीन जेटस्की घाताय, हे जेटी घाताय आख्या बिचीचेर। आणि वास्को एअरपोर्टासून गेस्टां सोमते भायना वतले जेटीचेर आणि थिंगसून लीला, हायता, ताजा, हातीमायल हळूहळू हॉटलां गेस्टां ड्रॉप दितले बोटीनी। सो आमगेले टॅक्सीकार भाव ऑलरेडी सद्या बिझनेसाक काबा जालो आहाय आणि हेंगे आख्खे पोट मातले ते। मागीर दुसरे आम ट्रेडिशनल नुस्त्याकार बाणाले काली 1 किलोमीटर रुंदाये बीच आहा आणि आमी रांपोणकार ट्रेडिशनल रांपोणकार 13 रांपोणी आहाय। सो एक रांपोणी आमकां 500-600 मेत्रां जाय आणि एसो जेटी घायल जाला आमकां रांपोणी मारूं मेळपाना, आमगे रांपोणी फिजतल्यो आणि एक रांपणी कळे 40 गोंयकार भुरगे हेल्प कोताय आमकां आणि हे आमगे ट्रेडिशनल काबार जातले। गोवा 360 खातीर बाणावली साकून रमेश नायक रावत।